थोडे फारीजणे लागीं सरून जेजू कसाक लावन ताचे कडेन अशें विचारलें, गोवान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? तो तांकां पत्तो विचारता, मोयदेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? मोयदेसान ते सांगतात, लग्न मोडणीचें पत बरोवन दिवन तिका सोडून दिवंक रोजा दिल्या. तेन्ना जेजू तांकां असो जबाब दिता, तुमी ह्या वस्तूंनी आपल्या वाद्याचे देखून तुमकां असलो हुकूम ताणें बरोवन दिलो. पूण रचनेच्या रोंबाक थावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. त्या पासून मनशान आपल्या बापायक आनी आवयक सोडून ती दोगांय एक जातली. देखून ती ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये. घरान नव्यान भितर सत्तोशीसांनी हे विशीं दुसरी ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवं दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायले आड पोटदार करता आनी एक बायल आपल्या पोतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार ती पोटदार करता. बाबड्यानो, हे देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये म्हणून आदल्या करारांतूय मेळटा नव्या करारांतूय मेळटा. हांव पळयलो आनी काजार जालो अशें न्हय. सुरोपायक बोलोवन आनी गिरेस्तायक बोलोवन तर काजार जालो जाल्यार तें काजार धरचें ना. मोगान जावंक जाय काजार. त्या पासून आमचे मदें मोग आसूंक जाय. तसो देवान आमचो मोग केला तसो घोवान आपल्या बायलेचो आनी बायलेन आपल्या घोवाचो मोग करूंक जाय. काजारान आनी कांयच आसूंक जायना, फकत मोग. आनी मोगूच आसल्यार काजार धरतलें आनी सदांच एकवटान दिची येतली.